तो आयचो हो ह्या पवित्र भुमीचेर पांचवो दीस आसा, कंटिन्यू पांचवो दीस. आयज तुमी जाणा सेगीत पांच दीस ह्या टिचर्सांचे, कॉन्ट्रेक्ट टिचर्सांचे हांगा आंदोलन चालू आसा, चेन हंगर स्ट्रायक चालू आसा. आनी फक्त एकूच डिमांड घेवन आसा की रेगुलरायजेशन, आमकां कॉन्ट्रेक्ट सिस्टम ते आतां नाका, रेगुलरायजेशन. काल सडनली एक साडे बारा ते पावणे एकाच्या दरम्यान एक मॅसेज आयली आमकां की सीएमान तुमकां बंगल्यार आपयला. तेच्या पयलीं हांगा सर गोवा फॉरवर्डाचे जे अध्यक्ष आसा ते बाब विजय सरदेसाय आयले, तेणी हांगच्यान सीएमाक फोन मारलो आनी तेच्या उपरांत सडनली आमकां मॅसेज आयली की तुमकां सीएमान हांगा आपयला, बंगल्यार आपयला. बंगल्यार आपयला म्हणटकीर तो मॅसेज दिवपी आसा तो म्हणपाक, आमी विचारले कित्याक आमी येना, आमगे कितें आसा तें हांगा येया. सो म्हणपाक तुमची कितें तरी ऑर्डरी कितें तयार करता, तुमकां त्या खातीर आपयला. आनी तशें सांगता की आमी सामके हॅप्पी जाले, ह्या सीएमान आमकां कितें तरी केलें, जावं सायबा आमकां आमचो खरोच सीएम हे म्हणजे टिचर्सांच्या हेजो लोकांच्या गोंयकारांच्या हिताचो सामको अशें म्हणून आमकां हॅप्पी जालें. आनी आमी म्हणलें ओके आमी येता. आमी हांगा गेले, हांगच्यान गेले, बंगल्यार गेले, बंगल्यार बसले, सीएम आयले. सीएम आयल्या उपरांत सीएमाचो पयलो प्रश्न असो आसलो की आपूण तुमकां हेज्या पयलीं कितें सांगलां. तर हाज्या पयलीं तेणी कितें सांगलें, 25,000 12 म्हयने कॉन्ट्रेक्ट आनी इयरली कितें तरी इन्क्रिमेंट होच सांगलो तुमी, होच आसा आनी कांय मेळचो ना म्हणपाक लागलो. हेजेरूच आसा आनी कांय मेळचें ना, कांयच करपाक मेळना आपणाक अशें म्हणपाक लागलो. आतां तो जर आमकां हेंच सांगपाचें आसलें, हे तो गेले फाटलीं 5 वर्सां सांगता आनी इन्क्रिमेंट जो आसा तो तेणी 1.5 वर्सां पयलीं केल्लो, ऑलरेडी एनावंस केल्लो तेणी. तो कितें आतां नवो करिना, तो आज पर्यंत मेळुना ती गोश्ट वेगळी, पूण तेणी ऑलरेडी डिक्लेर केल्लो. आनी तो इन्क्रिमेंट घेवपाक आनी ते इन्क्रिमेंट करून घेवपाक आमी हांगा बसून आसले. आनी वयल्यान सीएम सांगता की 20 वर्साचे रिकॉर्ड काडून पळय बाकीच्या गोवर्मेंटाचो, ज्या गोवर्मेंटान कितें केला आनी आपलो पळय म्हणपाक लागलो. 20 वर्सां आमी नात, आमी 12 वर्सां आनी 10 वर्सां बीजेपीचे गोवर्मेंट हांगा. मागीर त्या गोवर्मेंटान कित्याक करूं ना, तर आमी कोणाच्या सरकाराचे अगेन्स्ट न्ही, पूण तेणी सांगलें की 20 वर्साचो हे पळय, सरकाराचो हे पळय आनी परफॉर्मन्स पळय कितें केला तुमच्या खातीर ते पळय म्हणपाकलो आनी काडून हाड, आपणाक रिटर्न हाड म्हणपाकलो. 10 वर्सां जाली तर बीजेपीचें सरकार आसा, मागीर बीजेपीच्या सरकाराचें काडचें पडलें. तें करूं ना तें आमकां खबर ना, पूण तूं सीएमूय आयच्या बीजेपीच्याच सरकाराचो घटक, सीएम बीजेपीचोच आनी आमचो. तेका आमी तेन्नाच सांग, आनी तेणी आमकां सांगलें इतलेंच मेळटलें आनी कांय मेळचें ना, तुमी चला थंय बसनाका, बेश्टे बसला तुमी म्हणपाक. तर आमी थंयच्या हांगा येयले, टिचर्सांक सांगले, ती मॅसेज टिचर्सांक दिली. सो एकूय टिचर आमचो तयार ना हालपाक की ना आमकां रेगुलरायजेशन जाय, आनी आमी ती मागणी घेवन हांगा बसनासले, बसनासले. ही जी मागणी इन्क्रिमेंटाची जी आसली ती लाँग बॅक आसली, तो जर करपाक मेळना म्हणटा जाल्यार आमी म्हणटा कितें, पॉलिसी कर, पॉलिसी कर आनी जांकां वर्सां जालां तांकां घे. अश्यो अनेक पॉलिसी केल्या, अशे अनेक कायदे सरकारान केल्या. कॅबिनेटान घाल म्हटलें, कॅबिनेट डिसिजन घे म्हणपाक ना, तें कांय जावचें ना म्हटलें म्हणपाक लागलो. मागीर आमी म्हटलें बाकीच्या स्टेटीन कशें केलां, बाकीच्या स्टेटीचे आपले सांग, आपणाक सांगनाका म्हणपाक लागलो. म्हणटा पॉलिसी करा म्हणटा आमी, की बाकीच्यो बाकीच्या स्टेटीन आतां स्किमी ना, तुमच्या स्टेटीन स्किमी आहा त्यो कश्यो करून घेतल्या, तश्यो स्किमी करा, स्किमीचे अंडर आमकां हांगा घेया. आमी इम्प्लिमेंट घेवपाक किंवा 12 मंथ कॉन्ट्रेक्ट घेवपाक हांगा येऊ ना, आमकां जाय तें रेगुलरायजेशन जाय. आनी तेकाच लागून आमी आज पांचवो दीस जो आमचो आसा तो सगळे घरदार सोडून आमी हांगा बसला. दुसरें हांव सांगपाक सोदतां की अनेक आमदारांचे सगळे भुरगे म्हणजे हे टिचर्स आसा, तांकांच पडलेले ना, तांकांय गरज ना आमची, गरज येवची ना. आयज जशें आमी ह्या जाग्यार आसा तशें तांकांय गरज येतली, तेय दारान येतले फाल्यां, रोकडोच टायम येतलो तेंचो, तेन्ना आमी उगी रावचे ना. आयज जर आयज पर्यंत रुलिंगांतलो एकूय आमदार हांगा येवना, एकूय पदाधिकारी तो येवना, फाल्यां तुमी तेच वत जेन्ना मतां मागपाक येतले तेन्ना आमच्याय हातीन आसतले. अशें ही आमच्यान कितें धमकी न्ही, पूण अशें सांगता कारण आमी आमचे आमदार आमी हांगा आसा म्हणटकीर तेणी कोणी तरी खबर घेवपाक जाय, कोणी तरी येवपाक जाय आसले. बाकीचे जितले येवन गेले तेंच्यांनी कांय दिवना आमकां, आनी तुमी कांय दिनाका आमकां, बट येया, आमची जी कितें डिफिकल्टीज आसा ते आयकून घेया आनी ते वचून सीएमाक सांगा. तुमचे भुरगे आसा सगळ्यांचे, कोणाचे भायले ना, कॉन्ट्रेक्ट बेसीस आनी चलचे ना. कॉन्ट्रेक्ट बेसीस कितली वर्सां रावप आमी, कित्याक रावप तुमी? एवरी इयर मॅनिफेस्टोन सांगता कॉन्ट्रेक्ट सिस्टम स्क्रॅप करतले, कॉन्ट्रेक्ट सिस्टम स्क्रॅप करतले, परत तुमी तेच करता, कॉन्ट्रेक्टरूच घेता. आयज जे कॉन्ट्रेक्टर घेता
ते आनी 10 वर्सां अशेंच करतले, सगळ्यांचे लायफ पिड्यार करूं नाकात। आमी आमचो हांगाच्यान उलो आसा सरकाराक, पळयात आमी आमची जी मागणी आसा ती रास्त आसा आनी आमी हांगा बसतले, दिवाळी बी आमी हांगाच करतले, आतां आमी हालचेच ना। कारण ह्यो ज्यो आसा आमकां होप आसलो की CM कितें तरी करतलो, हें सरकार जें आसा तें सामान्य मनशाचें सरकार म्हणटा, म्हणटकीर सरकार हें कितें तरी करतलें, अशें करतलें म्हूण खबर ना। व्हरून हांगच्यान आपोवन व्हरप थंय आनी थंय तेंच सांगप, जाल्यार हांगच्यान आपोवपूच न्ही, कित्याक आपयल्लें आमकां? कांयच जर थंय पॉझिटीव ना जाल्यार हांगच्यान आपोवन बंगल्यार कित्याक व्हेल्लें? म्हणजे तेंची जी आसली ती ट्रीक आसली। हांगा जे तेन्नाच नॅशनल जे लिडर आसा काँग्रेसचे, ते राहुल गांधी येवपाचे आसले आनी हांगच्यान आमकां ऑर्डर दिता म्हूण सांगू व्हरता म्हणजे हांगा सगळें शांत आसले, शांत जाले। आमी गेले म्हणटगीर हांगा सगळें शांत, ही जी तेंची स्ट्रॅटर्जी अशें म्हाका दिसता। पूण अशें करचें न्ही, आमच्या ह्या क्वॉलिफायड टिचर्सा कडेन सरकारान खेळचें न्ही। CM-आ कडेन हंबल रिक्वेस्ट आसा, आजुनूय आमी शांत आसा। कारण टिचर म्हणटगीर आमकां कळटा, आमकां भान आसा आमच्या टिचर, आमच्या पेशाचें आमकां भान आसा, आमी कितें करपाक जाय तें आमी पुरेपूर खबर आसा आमकां। म्हणून त्याच प्रमाणे CM-आकूय मागता, बाकीच्या आमदाराकूय मागता, जेंच्यांनी बसून थंय सांगचें न्ही, हांगा येवन मेळोन आमची जी कितें आसा ती विचारपूस करून त्या CM-आक सांगचें, आनी आमचो जो प्रश्न आसा तो जातितल्या बेगीन सोडोवचो। आमी तशेंच फाटी सरचे ना। आतां टिचर्सांचें जें हेल्थ आसा तें बिगडपाक लागलां। आयज 3 टिचर 2 जाण प्रायवेटाक गेला, तेका 2 जाण घेवन जे हांगा बसून रावन, हांगा टॉयलेट फेसिलिटी सारकी ना, उपरांत हांगा टॉयलेट बंद, हांगा कांयच चान्स ना। आमचे लेडीज आसा ती मागीर वयतल्यो खंय? ना उपरांत टॉयलेट बंद जाता। हांगा रातभर कोण भोंवत आसता, रातभर गँग येता, 3-3, 4-4, 5-5 जाणांचे हांगासर आल्कोहोल घेवन बसतात, सिगरेट मारतात, कोणाचें हें ना। आनी भितात ती सगळीं लेडीज रातची। आतां आमी म्हणलें की लेडीज आमकां कशा, लेडिजांक मेन इम्पॉर्टन्स सांबाळपाक जाय आमकां। म्हणटकीर आमी सांगलां तेंकां की काम आमचें जातलें, आमी जेंट्स आसा ते बसतले। महिलांक आमी म्हणलें जेन्ना 8 उपरांत 8:30 उपरांत तुमी चला, पूण रातचे रावन हांगा आमकां तेंचे लायफ जें आसा तें रिस्कान घालपाचें ना। हांवें वयर पयर PI-आक सुद्दां सांगलें की हांगा ते रातभर गँग भोंवत आसता, कोण येत आसता, मातसो हें कर, पूण हांगा कोण लक्ष दिना। कारण ह्या सरकाराक म्हाका दिसता, ह्या सरकाराक ह्या सामान्य मनशाचे असले आमच्या सारक्या टिचर्सांचे पडलेलेच ना अशें दिसता। एकूच म्हाजी मॅसेज आसा सगळ्या आमदारांक, मिनिस्टरांक, जे जे मिनिस्टर आसा सगळ्यांचे, तुमचे वोटरूच आमी दुसरे वयल्यान येयले न्ही, तेंकां तुमकां गरज, आमकां तुमची गरज आसा, तुमकां आमची गरज येतली, तुमी तेन्ना CM-आ कडेन उलया आनी आमचो जो हो जो इश्यू आसा तो जाता तितल्या बेगीन सोडोवपाचे प्रयत्न कर। थँक्यू। नमस्कार, हांव दिपक गांवकर, कॉन्टॅक्ट टिचर। काल 12 भोंवडेकाच्या दरम्यान हांगासर CM-आचो एक मनीस येयलो आनी CM-आन मॅसेज दिला की तुमची रेगुलरायज फायल आसा, ती फायल केल्ली आसा, ती पळोवपाक तुमकां आपयला म्हणून। आमी उमेदीन आशेर जी 12 वर्सां आशा आसलेली, आमकां दिसलें की CM-आन कितें तरी केलां। खुशयेन आमी तेज्या थंय बंगल्यार वचून बसले। 15-20 मिनटान CM थंय पावलो, पळोवन आमकां बसले। CM-आन विचारप आमकां की फाटल्या 20 वर्सां सरकारान कितें केलां तें रिकॉर्ड आमकां जाय, आपणाक दाखयात कोणी कितलें कितें केलां तें। हांव कितें म्हणटा, फाटल्या 20 वर्सांचें कितें, आमकां 10-12 वर्सां जालीं हाडल्यात, जास्तशें काम आमी BJP सरकारान केलां। आनी जो आतां सरकार आसा, फाटलीं 10 वर्सां BJP सरकार आमच्या गोंयान आसा, जाल्यार आतां हो गव्हर्मेंट आसा तो कोणाचो, हो प्रस्न पडला। जर BJP सरकाराचो गव्हर्मेंट जाल्यार आमकां आज मुख्यमंत्री हो क्वेश्चन कितें करता की फाटल्या 10 वर्सां सरकार तेंचोच आसा, जो आपलोच प्रश्न आसा तो आमी तेंचो शॉर्टआउट कशें करतले, तेंकांच खबर आसूंक जाय की 10 वर्सान तेंच्यांनी कितें केलां तें। 20 वर्साचे काय आमी फाटले 10 वर्सां खबर ना, पूण आतां करंट 10 वर्सां आसा ती BJP आसात। सो CM सर म्हणटकीर हिस्ट्री हाडा, तर तुमीच विचार करात आनी तुमीच पळयात तुमच्या सरकारान तुमी कितलीं कामां केल्यात ती। आतां फाटले 5 दीस सेगीत आमी हांगासर आंदोलन करता, आमची फॅमिली घरदार सोडून आमी हांगा आसात। कित्याक तर 10-15 हजार गव्हर्मेंट जी आमकां पगार दिता तितून आमची जायना। आमी रिक्वेस्ट खूब फावटी केले, 5 वर्सां रावले सरकाराक की आमकां कितें तरी जाय, आमकां न्याय दियात, न्याय दियात। पूण आज मेरेन सरकारान कांयच दखल घेवंक ना। आमचे कन्सर्न MLA जे आसात तेंच्या कडेन रिकमेंडेशन आमी तेंकां हाडून दिली CM-आक की हेजेर कितें जातले, तेंच्यांनी दिलें रिकमेंडेशन दिलें। पूण आज मेरेन जे आमचे रोलिंग पार्टी, आमचे कन्सर्न MLA आसा, तेंच्यांनी एकट्याने हांगासर विजीट दिवंक ना की बाबा आपले मतदार संघातले भुरगे हांगा तळमळटात 5 दीस उपाशी, हांव मरण उपाशी ना पडला, ते आसात की ना हेजी दखल सुद्दां घेवंक ना। स
सलग 5 दिस जाता आमकां हांगासर खूब वायट दिसता। आमी हेंच्या फाटल्यान आनी सगळे चड जे आसा ते बीजेपीचेच कार्यकर्ते हांगासर आसात। इतले आसून सुद्दां दखल घेना अशें दिसता की काम तेंचे आसता तेन्नाच आमचे कडेन येतात काय। हांव एकच सांगूंक सोदतां शिवम सराक की सर, तुमी सामान्य माणसाचे सरकार म्हणटात जाल्यार आमकां हे 54 शिक्षक आसात तेंकां रेगुलरायज करा। आनी हे जे डिमांड आसा ते आमी बंद करचे ना। आमचे डिमांड कायम उरतले जे मेरेन आमकां रिटर्न एश्युरंस आमी आश्वासनाचेर खूब रावले। काल सुद्दां उमेदीचेर थंय गेले सराक शिवम सरा कडेन, पण रिस्पॉन्स आमकां तसोच मेळ्ळो। आतां हांगासरच आमी रावतले, हांगासर ठाम मानतले जे मेरेन हांगासर आमकां रिटर्न एश्युरंस मेळ्ळो त्या मेरेन। सरकाराक एक लास्ट एकच सांगूंक सोदता, तुमचे हे 2 म्हयने उरल्या तितून आमकां कितें तरी हे ते आतां आमी हांगा तळमळटा, तुमी यात म्हणून आमी कायम काडची अशें दिसता। आमी तुमचे वांगडा सतत रावचे अशें दिसता जाल्यार जाता तो बेगीन प्रोसेस करून आमकां रेगुलरायजेशन ऑर्डर दिता म्हणून हांगासर रिटर्न एश्युरंस दिवचे। तर तुमकां तुमकां कोणें आपयलो काल ते कोण येयलो पर्सनल ऑफिसर तो रॅक आपलो स्कॉर्पियो ती गाडी पुलिसांची रॅक पी आय आशिल्लो सीएमान सांगले सीएमान कितें एवरी इयरली करता आनी 34,000 तुमकां कशें आहा। सीएम हो आमचो सीएम जो आसा तो एवरी टायम एनाउंसमेंट करीत आसा। ते पयली 22 म्हणले, मागीर 25 म्हणले, आनी काल कोणी पत्रकारांनी तुमच्या पत्रकारांनी तेंकां जेन्ना विचारले तेंकां 15-16,000 बी मेळटा अशें म्हणटात ते, अशें म्हणून विचारले तेन्ना तेंकां आतां 34,000 मेळटलें म्हणून सांगलें सीएमान। तर 34 आमकां काय, आमकां आपोवन येयलें आमकां काय तशें सांगना, पूण तुमकां पत्रकारांक तें तशें सांगलां तेणी 34,000 भितर जाल्यार तुमी ना आमकां हांगा इन्क्रिमेंटाचें हेंच ना। आमी कितें म्हणटा ते 60,000 दिवपाचे तूं हांगा 50 दी पॉलिसी कर, त्या पॉलिसी अंतर्गत आमकां रेगुलर म्हूण कर। आमकां ते सगळ्यांक दिता 80,000 ते तशें नाका, पूण आमकां एकदां कॉन्ट्रेक्ट हो काड, आमकां पीएफ वचपाक जाय, आमकां लोन फेसिलिटी मेळपाक जाय, आनी आमकां सर्वीस जी आसा ती सर्वीस आमची सेफ आसपाक जाय। ती फाल्यां सेक्युरिटी जाय, फाल्यां कॉन्ट्रेक्ट गेलो किंवां हें जालें तें जालें तें नाका, हांगा ना जाल्यार फाल्यां थंय घालपाक जाय आमकां, पूण खंय तरी घालपाक जाय अशी ही आमची मागणी आसा। कारण ते जर कॉन्ट्रेक्टाचेर उरले जाल्यार अशी अनेक वर्सां गेली टिचर्सांची बाबड्यांची कॉन्ट्रेक्ट आयज करतले फाल्यां ना। आमकां पगार 1 रुपया कमी दिल्यार पता येता, पूण रेगुलर जे पीएफ जे कट जावपाक जाय ते जावपाकूच जाय। त्याच्याच खातीर आमी हांगा बसला, कारण आयज पर्यंत 10 वर्सां जाली 1 रुपया आमचो सेवींग जालो ना। कारण सेवींग जावपा सारके पयशे पगारूच मेळना, पूण तरी सुद्दां तितूंतल्यान पीएफ जरी 500 रुपया गेल्ले आयज नाच म्हूण 50 ते 60,000 रुपया आमकां खंय तरी केन्ना हे सीख पडले आमी कितें जालें। आयज आमचे कडेन कांय ना, फाल्यां जर सडनली आमी कितें सीख पडले खंय व्हरतलो म्हळ्यार आमचे कडेन पयशे ना। 10,000 सुद्दां एकदांच कॅश जाय म्हळ्यार आमचे कडेन ना, कशें आसतलें। 15,000 जोडून आमी फॅमिली पळोवन आमचो खर्च करून आमी सेवूच करूं शकना, कारण आनी थंय खंय कटूय जायना आमचो। सो इतलीच मागणी आसा आमची सरकारा कडेन। नमस्कार, म्हजें नांव श्रीकृष्ण नायक, हांव गोवा समग्र शिक्षा अभियानाचो कॉन्ट्रेक्ट 8 टिचर। आतां जशें गंगाराम सरान सांगलां तशें आनी दिपक सरान सांगलां तशें, तेंच्यांनी ऑलमोस्ट सगळे पॉयंट्स कवर केल्ले आसा। आय डोंट थिंक आय टू टॅल एनीथींग मोर दॅन दॅट, बट स्टील फ्रॉम माय ओपिनियन, हांव म्हाजो पर्सनल ओपिनियन इन जनरल सांगपाचें केल्यार, पळय जशें आमकां सीएम सरान काल आपयलें, हांव सर पी आयलो तेजो एक पर्सनल सॅक्रेटरी, म्हाका म्हणपालो सीएम सरान तुका आपयलो ताबडतोब 15 मिनटान थंय बंगल्याचेर पावपाक जाय, पयली तुमकां बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा, आतां जर ऑपॉर्च्युनिटी बगडायली जाल्यार तुमी हें करतले, मागीर पश्चाताप नाका। हांवें ठरयलें ताबडतोब कितें तरी बरें न्यूज आसतली, ओके, तरी सुद्दां म्हाजे कलिग्स टिचर्स सगळे एग्री नाशिल्ले, तर तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे ते एक म्हज्या मागल्या आशिल्ले, ते आपले कितें ताणें ठरयला पळय तशेंच, पण ना रे म्हटलें, तरी सुद्दां हांवें तेंकां कशा भशेन कन्विन्स केलें या म्हटलें, वचून पळोवया तरी। तर आमी 5 जाण गेले, हांव गेलो, गंगाराम सर गेले, ऑल पार्ट टायम इन्स्ट्रक्टर्स 5 जाण, म्हणजे हांव, गंगाराम सर, दिपक सर, विनायक टिचर आनी दिपा टिचर, अशीं 5 जाणां गेलीं थंय। गेलीं बसलीं पावलीं घरा 15 मिनटांनी तो हजेरी दिली। तर सीएम सरान म्हाका पयलो प्रश्न असो केलो की बाबान कितें, हांवें म्हटलें सर आमी रेगुलर, तुमकां जशें खबर आसा रेगुलर करपाक जाय म्हणून आमी आयल्यात, तुमकां खबर आसा मरे तुजे बाबा शाणें तुजी सॅलरी कितली जाता, म्हटलें हांवें 16 म्हटलें, 16 तेच्या उपरांत हांवें तुमकां कितली सांगिल्ली 22 म्हटलें, मागीर तेच्या उपरांत 25 म्हटलें, पण सर ते आमकां म्हटलां खरें पण आजून काय इम्प्लिमेंट जावना, कांय फंक्शन जावना। आरे बाबा,
आपण तुका परत एकदा सांगता म्हणपाक पळय तुमकां 25,000 आसतलो TADA आसतलो वर्साचे 12 महिने तुमचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्युएबल कॉन्ट्रॅक्ट आनी त्याच्या वयर तुमकां कितें जाय विस्तृत आमच्या दिपक सरान तुका क्वेश्चन केलो हें आमकां गरज ना म्हणपाक आमकां करता जाल्यार रेगुलरायज करप कित्याक इतर स्टेटींनी आतां बाकीच्या स्टेटींनी सगळ्यांक रेगुलरायज केलें आनी चड नंबर आसा आमी फक्त शिवपान आसा म्हणपाक तर तो भडकलो मातसो दिपक सरचेर मातसो बोल हय काय म्हणपाक तुमकां चड खबर आसा हांवें जें तितलें हांगा डॅवलपमेंट केल्या टिचरां खातीर तें इतर स्टेटीन तुमकां दिश्टें पडचें ना अशें तशें तशें सगळें म्हणपाक लागलो आनी तें खंयच्याच एंगलान कायद्यान तें बसना म्हणपाक लागलो उमा देवी क्लॉजा प्रमाणे तें बसना हांव ताका उमा देवीचो क्लॉज सांगपाक सोदतालो इन शॉर्ट टू टॅल यू उमा देवी क्लॉज सांगता खंयचोय एम्प्लॉई नदरेन एज पर द हांवें गुगलाचेर वाचलो आनी म्हाकाय चड नॉलेज ना तितून कायद्याची पण वॉट एवर आय रीड ऑन द गुगल दॅट इट सेज खंयचोय एम्प्लॉई मोर दॅन 10 इयर्स वेदर इट इज गव्हर्मेंट सेमी गव्हर्मेंट प्रायवेट सेक्टर खंयचे आसले 10 वर्सां जशें जालें जाल्यार त्या कंपनीन किंवां त्या हेणे सरकारान तेणें एब्जॉर्ब करपाक जाय कायद्या प्रमाणे दीस इज वॉट आय रेड पण तेच्या पली कडेन म्हाका खबर ना तो कितें म्हणटा तो पूण तो जर तो कायद्याची जर चॅलेंज आसा जाल्यार म्हाका कायद्यानूच अशें वचपाचें अशें दिसता ओके सोड खबर मागीर आमी वता वता तो मागीर सामको हें जावपाक लागलो तापपाक असो लागलो तुमकां तुमच्या खातीर आपण इतले केल्ले आसा तरी सुद्दां तुमी सतीश पाय ना हें आनी तें ओके गेली तुमी 20-25 वर्सां तुमी पळयात म्हणलें खंयच्या सरकारान खंयच्या मंत्रीन ते जे खंयचे तेंचे डिपार्टमेंटांतले कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉयी आशिल्ले तेंचे कितले बरें आनी कल्याण केल्लें आसा भलें आनी कल्याण केल्लें आसा हें तुमी सगळे हें काडा म्हणपाक लागलो सगळी इन्फॉर्मेशन काडा म्हणपाक लागलो पण हांव पर्सनली CM सराक सांगपाक सोदता CM सर 20-25 वर्सां पयलीं हांव कॉलेजीन शिकतालो तेन्ना म्हाका 18 वर्सां सुद्दां जावन आशिल्लें आय कुडंट इवन एबल टू वोट 20-25 वर्सांनी सोडुनूच दी CM सर तुमी सुद्दां पॉलिटिक्सान नाशिल्ले आनी आमच्या पेक्षा तुमकां चड इन्फॉर्मेशन खबर आसतलें खंयच्या मंत्र्यान कितें केलां आनी हें केलां तुमी जशें पळय सांगता की तेंच्यांनी गाळ्यो मारल्यो आपल्याक तुमी मारल्यो सुद्दां फरक पडना सो प्रत्येक जाण हांगा आयल्यात तेंच्यांनी आपलो ओपिनियन व्यक्त केला हें आमी काय तेंकां इनवायट करूंक ना ते आपूण जावन आयल्यात निशेध निशेध म्हटलो प्रत्येकान निशेध म्हटलो पण निशेध ही गाळी अशी जायना म्हाका तरी दिसना निशेध ही जस्ट ऑब्जेक्शन इट इज जस्ट हे ऑब्जेक्शन हाडप एक प्रकारचो एक विरोध कसो तो निशेध ही गाळी कशी दिसना पण तरी सुद्दां तुका जर तशें दिसता जाल्यार पर्सनल म्हाजो ओपिनियना प्रमाणे आतां तूं सत्तेर आसा 20-25 वर्सां पयलीं कितें केलें तें म्हाका नाका आनी लोकांकूय नाका तुका कॉल मेळिल्लो आसा देवदेन तुका मनोहरभाई लेट मनोहरभाई पर्रीकरान तुका आयतो कॉल दिला तूं निवडून सुद्दां येवना आयतो तूं आयला डायरेक्ट म्हणटा तसो हे दीस इज व्हेरी यू आर व्हेरी लक्की सर तुका आतां गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी आसा 2 महिने तुज्या हातीन आसा कळ्ळें 2 महिने तुज्या हातीन आसा इट्स अ गोल्डन टायम कितें करूंक शकता तूं आतांच करूंक शकता भूतकाळान कितें घडलें तें आमकां नाका इट इज ऑल पास्ट पास्ट कॅनॉट बी चेंज ओके आमी मनुष्य आमी देव न्ही देवी पुरुश न्ही आतां एक देव इंद्र लोक हे बीन आशिल्ले ते फाटी फुडें वचपाक शकताले ओके आमी मनुष्य जे प्रेजेंट टेन्सान आमी कितें घडामोडी करूंक शकता पळय तेच आमी फ्युचरान दाखोवंक शकता आतां तुका गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी आसा 2 महिने आसा कितें करून दाखोवपाचें आसा तें आतांच करून दाखय ओके सेकेंड हांव तुमकां सांगता तुमी सुपर स्किलाचे हे अशें तशें म्हटलें तुका जर कल्याण करपाचें आसा आमच्या सोबत सगळे कॉन्ट्रॅक्ट टिचर इतर सगळे डिपार्टमेंटान जे तितले कॉन्ट्रॅक्ट एम्प्लॉईज आसा तेंच्या सगळ्यांचे कल्याण करून यू वील मेक द हिस्ट्री यू वील चेंज एवरीथींग त्या मंत्र्यान त्या टायमाचेर त्या टायमाचेर कितें केल्लें तें आमकां हें केल्लें ना करपाचें आसा सगळ्यांचेच भलें कर चल हांव म्हाजो पर्सनल ओपिनियन जनरल उलयता आमचेच म्हणू अशें न्ही तुका करपाक जाय सगळ्यांचें कल्याण करून दाखय यू वील मेक द हिस्ट्री फुडलें इलेक्शन तूं जिखून येवंक शकता डॅफिनेटली आतां जो विरोध आसा लोकांचे हेतून कळ्ळें तूं करून दाखय बरें काम करून दाखय सगळ्यां खातीर बरें काम कर आमच्याच खातीर न्ही इतरां खातीर सुद्दां सगळें बरें काम कर ओके हांव तुका इतलेंच कळकळून विनंती करता की कॉन्ट्रॅक्टाचेर आमी आसा ओके सो फार तुका दिसता आसतलें तुवें गूड केला बट गुडाच्या वयरूय आनी एक आसा बेटर आसा तेच्या वयरूय बेस्ट आसा सो लोकांचे इच्छा आसा की तुवें सगळें बेस्ट करून दाखोवचें फूड बेटर बेस्ट ओके पास्टान सगळे मंत्र्यांनी सगळे 0 केल्ले जाय तूं 1 करून दाखय मागीर +2 एड कर आनी 2 महिने +3 एड कर सगळ्यांची बेरीज केली जाल्यार 6 जाता ओके
सिक्स मारून दाखय या दोन महिन्यांनी. हीच विनंती आहे. थँक यू व्हेरी मच. जय हिंद, जय गोवा, वंदे मातरम. हय, लिगली आतां वचपाकूच जाय, लिगली वयचें पडटलें. पूण लिगली न वयता ह्या सरकाराक आमचें कशें आहा, लिगली गेल्यार ताका टायम वतलो, टायम लागतलो. आनी लिगली वचपाक जाय जाल्यार आमी वचपाकूय शकताले. पूण सरकार आमी कितें समजता, सरकार आमचें, आमकां लिगली वचपाकूच गरज ना. कित्याक सरकारान ठरयलें जाल्यार कितेंय जाता, कॅबिनेटान डिसिजन घेवन कितेंय करपाक जाता. लिगली जर वचपाक जाय जाल्यार लोक सरकार कित्याक जाय, लोक सगळे कोर्टानूच वचून घालून हें करता आसले. आयज पॉलिसी, अनेक पॉलिसी तुमी केला, बऱ्यो लोकांच्यो, सामाजीक सुरक्षेच्यो, अश्यो बऱ्यो पॉलिसी केला. तश्यो म्हणटा आमच्या खातीर कर, त्यो तशी पॉलिसी कर आनी पॉलिसी अंतर्गत तूं आमकां घे. करपाक हितून कांय प्रॉब्लम नाका, कारण आदर स्टेटीन किंवां आमच्या स्वताच्या गोंयान सुद्दां अश्यो पॉलिसी, ज्यो सामाजीक सुरक्षेच्यो पॉलिसी केला न्ही, त्यो बाकीच्या स्टेटीन ना. त्यो कोणी तूं कित्याक केलो म्हूण कोणी विचारचो ना न्ही. हांव एकूच सांगपाक सोदता इन शॉर्ट. म्हाजी सीएमाक एक मॅसेज आहा. एक गीत आसा हम हिंदुस्थानीतले, ओके. छोडो कल की बात पुरानी, नए दौर पे मिलकर लिखेंगे नई कहानी. आओ मिलकर लिखेंगे नई कहानी. आम्ही सगळे जण एकत्र जाऊया, इन्क्लुडिंग ऑपोजिशन पार्टी, सगळे 40 सगळे जण पॉलिटिशियन आहा पळय, ओके. एकत्र जाऊन सगळ्या लोकां खातीर जुटया, मिळून काम करूया. डोंट डू पॉलिटिक्स विथ द कॉमन पीपल. सामान्य लोकांकडे पॉलिटिक्स करनाका. सगळे प्रत्येक आमदार मंत्री आहा पळय, मिळून काम करून तर सगळे यश मिळू शकता. सीएम सर, प्लीज मातशे मनार घे मातशे मॅसेज. डू नॉट डू पॉलिटिक्स प्लीज. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही आतां कितले दीस रावतले? आतां आमकां कशें आहा, दिवाळी हांगा जातली म्हणले न्ही आमी. आतां ते आमचे जे आसले चेन हंगर स्ट्रायक आसलो तो चालू आसा. आनी आयज जे थोडे आसा ते थोडे हेल्थाक प्रॉब्लम आसा म्हूण ते जे भितर डॉक्टरा कडेन गेला आनी चालू उरतले जो पर्यंत आमकां हांगासर रिटर्न एश्युरंस मेळना. कितें ते तो पर्यंत चालू. आनी तुमकां तरी परत सीएमान जर आपल्या तुमी कितें वयतले काय? आतां ना, आतां जो मेसेज घेवन येतलो ताका आमी सारके सांगतले. कितें सांगता, काल सुद्दां वचपाची तयारी नासली आमची, कशीच आमी वचपाचेच नासले. बट इतल्या विश्वासान गेले की अशें करतले, अशेंय बी आसता हेंय आमकां खबर. टिचर म्हणजे प्रामाणीक आसता, तांकां असल्यो गोश्टी खबर आसना जे अशें आसता म्हूण. सो आमी आमच्या सीएमान आपयला म्हणटकीर आमी गेले. पूण हो जो इन्फॉर्मेशन ताका कोणी दिली ती रॉंग काय तेणी आपणा स्वताचें सांगलां काय खरेंच सीएमाच्या ऑफिसांतल्यान तशें सांगलें गेल्लें तेंय विचारचें सीएमान. हे सीएमाक खबरूय नासतलें कदाचीत कोणी सांगलां तें. पूण ह्या खातीर अशें जावचें न्ही, सारखे आसा ते करा. बेश्टे नाका आसा सांगून फसवून करपाची गरज ना.